वास्को 20 वर्सां जाली सुमार 7 कोटींचे नवे नुस्तें मार्केट जे अजून धवो हत्ती जावन उबे आसात ते इमारतीचे सप्टेंबराचे 25 तारखेक उक्तावण जावपाचे आसा। पूण ह्या धव्या हत्त्याक पारंपारीक नुस्तेकार बायलांनी खर विरोध केल्लो। आता ह्या मार्केटान नुस्तेमाऱ्यांनी बसपाक मान्य केला वय काय उक्तावण जावन लेगीत हे मार्केट तशेंच आसतले? हे एक मोठे कुवाडे। पळयात हिरू महालेचो खासा रिपोर्ट। जायते प्रोजेक्ट येतात पण ते खंय तरी वायड एलिफंट जावन उरतात अशें दिसून येतात। जसं की एक वास्कोचो जो फिश मार्केट कालूच जशें आमदार दाजी साळकरान ह्या फिश मार्केटाचें इन्स्पेक्शन केलें आणि खंय तरी म्हटलें की 25 तारखेचें इनॉग्रेशन करया। पण फाटले 20 वर्सां हे फिश मार्केटा खातीर जायते ओपोज जाले, जायते MLA येयले आनी तेंच्यांनी खंय तरी बांदपाचो प्रयत्न केलो। पण आतां जेन्ना हो बांदून रेडी जाला पण ह्या फिश मार्केटान जे फिश वेंडर्स आहात हे भितर सरपाक रेडी ना। तेंचे जायते डिमांड आसले, जशें तेंचे होलसेल फिश मार्केट खंय तरी बंद करपाचें जावं तेंची सायबीण भितर व्हरपाची जावं आनी जायते विशय आसले। हे जेन्ना सुटावे पडले तेन्नाच ते भितर वयतले म्हटलं। पूण सद्या तरी हो व्हायट एलिफंट असो दिसून येयला आनी जरी 25 तारखेक इनॉग्रेशन करतले वेदर हे फिश वेंडर भितर वयतले काय ना हो मोठो प्रश्न। आणि जर ओपन केले जाल्यार भितर कोण बसतलो हो मोठो प्रश्न आहा। आणि येता त्या दिसांनीच कळटलें की खरें कितें जातलें ते। फिश मार्केट आमचें रेडी जाला आणि म्हाका दिसता 25 तारखेर ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां टायम दिला। सो 25 तारखेर आमी ह्या मार्केटाचें इनॉग्रेशन करतले आणि तेन्ना हांव सगळे फिशरमॅना कडेन वुमना कडेन रिक्वेस्ट करता की 25 तारखेर सगळी तयारी करून तुमी ह्या हातून शिफ्ट जावची, कित्याक येदो मोठो प्रोजेक्ट सरकारान बांदला तो आमी वेस्ट दवरूंक शकना। आणि मिनिस्टरूय खूब अपसेट आशिल्लो कित्याक इतलो सरकाराचे बरे प्रोजेक्ट आसून तुमी कित्याक डिले केला। हो प्रोजेक्ट केल्लो तो लोकां खातीर केल्लो आनी नुस्तेकारां खातीर केल्लो। सो दोगूय जाणां हॅपी जावपा जाय आनी त्या खातीर केल्लो। आतां थोडे डिमांड्स नुस्तेकारांचे आशिल्ले ते आमी एक एक पुराय केले। आमी सगळे होलसेलरांक सील मारिल्ले आसा। सो खंय बारीक खंय आमकां दिसता कोण धंदो करता जाल्यार आमी पुलीस तांचेर एक्शन घेता। सो तांचो एक डिमांड पुराय केलो। तांकां एक कळना की आमी मार्केट नोटिफिकेशनाक घाला, पयलीं मार्केट नोटिफायडूच नाशिल्लो। सो तोय बी आमी तांच्या मागण्या वयल्यान नोटिफिकेशनाक घाला। म्हाका दिसता आज नोटिफिकेशन हाजे कडेन आयलां आनी तें बी ह्या 8 दिसां भितर जातलें। पूण एका कारणा खातीर खंयच्याच कारणा खातीर डिले जावप म्हाका दिसता हें बरें न्ही। हांव तांचे कडेन रिक्वेस्ट करता 25 तारखेर आमी इनॉग्रेशन करतले, तुमी सगळ्यांनी येवन म्हणजे वास्कोकारांकूय, कित्याक 36,000 वास्कोकार आसा जांकां नुस्त्या मार्केट सद्या घाण अवस्थेन वचचें पडटा। सो 36,000 लोकां खातीरूच आमी केला हें मार्केट। आमी खंयच्या एका विशिश्ट समाजा खातीर नाजाल्यार विशिश्ट हाजे खातीर करूना, सगळ्यांक ऑल इन्क्लुसीव डेव्हलपमेंट आसा। सो तांचे कडेन रिक्वेस्ट आसा की जाता तितले बेगीन शिफ्टिंगाचे तुमी प्रोसेस स्टार्ट करता। आमी केलो आमचो 25 तारखेर आमी इनॉग्रेशन 100% करता। आमी दोनूय आमी स्वतंत्र पात आनी हे मिनिस्टर येतलो तेन्ना आमी करतले। तो तांचे कडेन रिक्वेस्ट करता हांव परत एकदा की 25 तारखेर तुमी सगळी तयारी करची आनी शिफ्ट जावपाचें येवचें। इन केस जर ते मानव ना जाल्यार तुमचें इनॉग्रेशन कंटिन्यू उरतलें ना? मानवपाचें संबंदूच येना न्ही। मार्केट जेन्ना इतलो सुंदर बांदला आनी तांचे खातीरूच बांदला आनी मानपाक ना जाव अशें कारणूच काय ना। पूण आमी इनॉग्रेशन करतले आनी तांचे मागीर तांचे डिसिजन मागीर फुडले डिसिजन आमी घेतले। बरी गजाल केला। आमी रावले केन्ना इनॉग्रेशन जाता म्हणून 7 कोटी म्हणून आमी तो येदो व्हडलो भव्य फिश मार्केट वास्कोकारां खातीर मारला। तो सुरवात जाल्या म्हणून आमकां लोकूय विचारता आनी लोकांचें हें सारकें बाबा कित्याक इतलो सुंदर फिश मार्केट आनी आख्या गोंयांत ना। बरी गजाल आमदारान आपणाचो इनिशिएटीव घेवन येदो व्हडलो भव्य फिश मार्केट बांदला आनी फिश मार्केटाचे बरें दिसलें बाबा मिनिस्टरान सांगला 25 तारखेक येणाऱ्या हें इनॉग्रेशन जावपाचें। हांव सगळ्या फिश मार्केटचे नुस्तें विकपी आसा तांच्यांनी बेगीन आपल्याची कितें कितें आहा ती तयारी करची आनी बेगीन हें सुरवात करचो। पूण डिले जावपाचें कारण म्हणजे कितें थोडे आमचे सिवरेजीचो बीन प्रॉब्लम आसलो म्हणून ते डिले जाले। म्हणून मागीर आमी सगळे प्रॉब्लम सॉर्ट आउट केला आनी एक डेट ठरयलेली आसा 25 तारखेक हे ओपनिंग करपाचें म्हणून। पण खंय तरी आयकूंक येता की फिश जे वेंडर्स आहात हे खंय तरी डिमांड खातात, जशें होलसेल तुमी बंद केला पुलीस घालून, सगळे होल प्रकार कितें? न्हू आतां गेली कितली 50 वर्सां फिश मार्केट म्हणून एक नांव आसा वास्कोन, पूण फिश मार्केट म्हणून नोटिफायड नासलेलें। म्हणून खंय तरी आमी इनिशिएटीव घेवन आमदारान इनिशिएटीव घेवन हें खंय तरी नोटिफाय केलें। म्हणून आतां एक खंय तरी परमनंट प्लेस म्हणून एक फिश मार्केट म्हणून वास्कोचें एक जालें तयार। त्याच्या मागीर आमकां कितें खंयसरूय कितें तर इनलिगलिटी जाता जाल्यार आमकां एक अधिकार आसता आनी हक आसता बाबा थंयसर तें बंद करपा खातीर। पूण त्या खातीर जाता जाल्यार ती नोटिफाय जावपाची आनी तेंय नोटिफाय जालेलें आहा। म्हणजे येणाऱ्या कारण आमी खंयचोय स्टेप घेतले तांकांय प्रॉब्लेम जावपा ना। कित्याक 1994 पासून आमच्यो सगळ्यो भयणी फुटपाथचेर बसताल्यो
आणि त्या मार्केट ह्या फुटपाथचेर असो त्यांचो आसरो नासलो. पण त्याच्या उपरांत डॉक्टर मिस्कीचा म्हाका आठवता, डॉक्टर मिस्कीत आणि बाब दयानंद नार्वेकरान ही एक जागा तांकां करून दिल्ली आणि त्यामुळे सगळ्यो भयणी हांगर येयल्ल्यो. पण मार्केट कशेंच जायनासलें. पण दाजी जेन्ना आमदार जालो आणि तेणी ह्या हात घातलो आणि त्याच्या हातीक हे यश येयलें. हांव अपील करता सगळ्या आमच्या भावा भयणींक जे नुस्तें विकता की इतकें सुंदर मार्केट बांदलां आणि वास्को ना जवळ जवळ कितकी वर्सां जालीं अशें मार्केट नासलें. सगळ्यो कितें अडचणी आहात ते भितर बसून सोडोवपाक जाता. अडचणीक सोडोवपाक ना अशें जायना. सरकार दाजी बाब तुमच्या असल्यान आमदार तुमचो, त्याच्या नंतर नगराध्यक्ष म्युनिसिपालिटी तुमची, ते अशें वेकंट दवरून हितून कांयच फायदो ना. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समरिता खणगावकार आणि सानिका नागवेकर.